सत्तरी वा तालुको गोंयचे ईशानेक आसा. गोंयच्या ह्या एकाच भागांत भरपूर रानां आसात. काजूची जायती लागवड हांगा जाल्ली दिश्टी पडटा. अस्तंत घाट आणि म्हादय अभयारण्याची ही सत्तरीची मोठी सैमीक चिन्ह. धनगर जमातींतले बरेच लोक जे आदीं भोंवत आसताले ते आतां गोंयच्या वयल्या भागांनी येवन स्थायीक जाल्यात. आमचा लोक असा होता कसा, म्हशी पाळीव, बोकडं पाळीव आणि गाई पाळीव एका जागेवर राहिला. ह्या जागेवर आता आम्ही 10 वर्ष राहिलो. हे रान मोडलं, इथं चराय काय नाही, खाया काय नाही. ह्यो जागा सोडूया, द्यारघ्यात जाऊया. द्यारघ्यात गेलो, तिथं राहिलो 10 वर्ष. आणि मोरं गेलो, तिथं राहिलो 5 वर्ष. असा करून आम्हाला जागा बसायला गावला नाही. आमच्या लोकांनी बसायला जागा घेतला नाही. गोरवांच्या धंद्या खातीर तांची वळख आसा आणि ही जमात सत्तरीत जायत्या काळांनी केंद्रीत जाल्ली आसा. जायती धनगर कुटुंबां मातयेची आणि चुट्टाच्या खोपींनी रावतात. पुरुषांचा रानात जायचा, कुंबरी मारायच्या, शेतं तोडायची, कणसं काढायची, रानात पाला आणायचा, म्हशी राखायच्या, बोकडं शेळ्या राखायच्या, दूध काढायचं, बकरी मिळवायची. हे आमच्या पुरुषांचं काम होतं. आमच्या घरच्या लोकांचं काम बैल माणसाचं काम दळाचं, सडाचं, पाखडाचं, लोटाचं, ताक करायचं, दूध काढायचं, लोणी काढायचं. कोण आला झालं त्याला घालायचं, पैसे घ्यायचे, कुठं इकतं पकता आणायचं, खायचं. हे धंदा आमचा धनगर लोकांचा. तशी माझी ऐकून म्हणा वाघाचं सापाच बॅथ केलं, तशी 12 आयड्याची एक गाठ मारली. चपय हो धनगर जमातीचो व्हड नाचाचो प्रकार. आणि श्री मानून घेतली. भोगावली जातकच संगीत वाद्याच्या संत तालार ते नाचतात. संगीताचो ताल वाडटा तसोच नाचप्यांचो थेकोय वाडटा. नाचताना ते पांय उखलतात आणि सरकटतात आणि त्याच वेळार हातीनूय हातभाव करतात. धनगर हे धनगरी पगडी घालतात आणि उत्सवी भेस करतात. ते आपल्या भरिल्ल्या लुकट्यांचेर वा लुकट्यांच्या कडांचेर तांबडो रंग वापरतात. ते पायांचेर वाक्या घालतात. हे धातूंचे पोकळ वाटकुळे वाक्यांत भितर धातूचे गुळे घातलेले असतात. गुळे हालतकच खिळखिळण्याचो आवाज येता. चपय किंवा होरबला म्हणटात ताका, तो नाच जो आसा तो नाच फक्त आमकां धनगर समाजामध्ये, धनगर जमातीमध्ये पळोवपाक मेळटा. तो चड करून दसऱ्याच्या वेळार सादर करतात. धनगर जमात ही कोणपावा किंवा सुरपावा अशें वापरतात. कोणपावा म्हळ्यार ल्हानशी एक बासरी, ती कोण्याची केल्ली आसता आनी ती आडवी धरून वाजयतात. पूण सुरपावो जो आसता तो कोण्याचोच केल्लो आसता. ताका मेणाची वापर करून तातूंत वेगवेगळ्या पद्दतीन स्वराची योजना केल्ली आसा. सुरपावा वाजोवप आसता ती एक पद्दत आसता. ते एकदां श्वास घेतलो काय तो न सोडता वाजोवप आसता. कंटिन्यू 2 ते 3 तास अशें वाजोवप आसता. म्हणजे तेजो आवाज तुटपाक जायना अशा प्रकारचे ते एक कला आसता. ती सगळ्यांकूच येता अशें ना, एक मोजके 4-5 लोक येता ती. धनगर बायलो झेमाडो नाच करतात.
झेमाडो हो नाच फुगडे भशेन एक जोडकीत म्हणटकच हो नाच सुरू जाता. ह्या नाचांत लोकांच्या दिसपट्या कामांचे बिंब पडटा. नाचप्यांचे हातावयर आनी हालचाली ह्यो बोकड्यो आनी गोरवां ह्यांच्या हालचालींची नक्कल अशेंय दिसता. देखीव झमाड्यात नाचपिणी नाचांत एक तरा करतात, जातूंत बोकड्यो झाडाचो पालो खावपा खातीर मुखावयले खूर उखलतात अशें दाखयतात. माघारी दसरा आला म्हणजे फुगडी घातली, कोण थोडे लोक वाकून घालता, वाकूनच घालतात. उभ्याने आमच्या लोकांना घालून देत नसतं आमचे लोक, शिवाय देते उभ्याने काही घालतात म्हणतात. वाकूनच घालायची अशी कानात हात लावून अशी लावून वाकूनच घालायची. उभ्याने नाही, उभ्याने घालायचीच नाही. उभ्याने खेळतात ते आमचे पुरुष. बायलो जो मदसो आवाज करतात ताचो वेगी पायचाली आनी कृती ह्यो गजाली झमाड्याक जीवसाण आनी गती येता.